Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. आज आम्ही नारळ धरून जो एक प्रचार केला तसं आमचं प्रचार सुरुवात करतले आम्ही आयच्यान आम्ही एक्चुअली लिमिटेड लोकांका सांगपाचे असले पण आमच्या पेडणेकरांची एक आपुलकी अपूर्बाय ही तेंच्यांनी आज प्रकटयल्या जे तुमकां हयसर दिसता ते सो खोशेन येयल्या जशें सरांनी सांगले एक शॉर्ट पिरियडान हातून कळता आमच्या पेडणेकर कितें स्वाभिमानी तर आसात आणि पेडणेकर हे लोकलासाठी कितें करू शकतात हे दाखवून दिलात। आम्ही पेडणे मतदारसंघात 8% वयर गेल्या लक्षांत दवरा। हे पेडणेकरांचे यश आसा। हांव मोगो पक्षाचे म्हणटा आनी मोगो पक्ष काना कोपऱ्यांत आसा। शिव ही निशाणी देवी भगवतीची देवी दुर्गेची आणि ती निशाणी घेऊन मोगो पक्ष वता आणि त्या खातीरूच तो काना कोपऱ्यांत पावला आणि काना कोपऱ्यांतले लोक जागृत जाल्या। आयज आमच्या पेटेच्या वाड्यार आमचो भुरगो रत्नाकर शेटये हो खूब हार्ड वर्कर मनीस आसलो। अचानक एक दीस तेका पॅरलायज जालो आयज 7 वर्सां जाली तो घरान पडून आसा। राजन कोरगांवकरान तेका व्हीलचेअर हे दिल्ले आसा। आयज राजन कोरगांवकर आता खूप वर्ष माझ्याकडे इल्लो रत्नाकर म्हाका तुजो सपोर्ट जाय म्हाका जो तुजो सपोर्ट मी इलेक्शन रार भेळ कमी आसता भियांक नाका काय भियांक नाका येतलो म्हणजे येतलो गॅरंटी 100%। आज पाय हे राजन कोरगांवकर म्हाका व्हीलचेअर दिल्लेले त्याच्या देव हेच्या पुढे वर स्वरूप जावपाचा आणि बरो तेका आशीर्वाद दिवपाचो रवणू शेट्टी आनी साई सरांनी